गोंयकार आनी आमगे फ्रेंड्स आमी आज चिकनाची डिश वो रेसिपी करूया. आमगे फॅमिली गो हिंगा लायक जाली ती आनी तें करपाक आमकां चिकन लेग जाय. आमकां तुज्यांनी चिकन लेग म्हळ्यार आमकां ड्रम स्टिकूय आनी ब्रेस्टूय तुज्यान घेवपा जाता, नाजाल्यार ब्रेस्टूय यूज करूं जाता, नाजाल्यार तुज्यान चिकन हाली लेगूय उजा करूं जाता. सो हांव दोनूय उजा करता आनी तें करपाक आमकां हांवें ऑलरेडी चिकन धुवन सॉल्ट व मीठ आनी टर्मरीक ओटी पीठ लावन दवरला. तेजे उपरांत आमकां पियाव जायो, एक ग्रीन चिली जाय, आमकां क्युमीन सीड जाय, जिरें, आलें आनी लसूण जाय आमकां. आनी तुवें तरी आलं चोयलें जाल्यार जिंजर चोयलें हांवें स्ट्रीप करून कातोलें हांवें, तशेंच लसूण लांब कातोल्या. आनी आमकां कारी लिव्स जाय आमकां. तेजे भायर आमकां तेका तरकारी आहा. तुका तरकारी आहा जाल्यार तुज्यांनी हे वेळदुराक हांव कोरजेट घेता. हिंगा आमी मेरो म्हणटा हिंगा कोरजेट. तुज्यांनी वांयग घेवपा जाता, एक प्लांट ऑबजीन घेवपा जाता. तशें हांव एक बोटाट घेता आनी कॅप्सिकम घेता तुका आहा ते भाशेन. आनी आमकां ही कोन निमाण वखदाक आमकां हाली ओवन घालूंक पडटली हे तरकारीक. पयलीं चिकन आमकां करूंक पडटलें गॅसीचेर तुगे उज्याचेर आनी मागीर आमकां भाट्यान घालूंक पडटलें, ओवनाक घालूंक पडटलें. सो आमी आतां तयार करुया. हांव आतां पॅनार तेल घालता, तशें कारी पत्ता घालता आनी हांव आतां तें जीर उडयता. आलें घाता आनी लसूण घाता. आतां ग्रीन चिली घाता. आल्याचो आनी लसणी बरो वास येवपा लागलो. अशें भाजया आनी हांव आतां चिकन घाता. चिकन उदक आहा तें धुयलोलें, सो मातशें उदक येता जाल्यार चोया आमी, नाल्यार आमकां येतेशें उदक घालूंक पडटलें. ओके. आनी आतां तांबडें माता. आतां एक पाट तांबडें काड लागोन जाल्यार उदक येतलें तेका. आतां हेजें उदक घाता नाल्यार लागतलें, चड घेयनाका. हें चिकन जात म्हळ्यार तुगे ओवन रेडी कर आनी पत्र बंद कर. हांव आतां काडटा. आतां हांगे चिकन जालें आनी आतां तुगे ओवनार ट्रे घाल. आनी आतां हांव सगळो वेजिटेबल घाल बरो मांड. आतां हें सगळें घायलें आमी आतां ओवनाक घालया. आनी ती चिकना इल्लीशी ग्रेवी दवरली तितून हांव आतां क्रीम घाता. कित्याक रोस केलें म्हणटरी तें तुगेलें अशें ड्राय जातलें. ओके. सो हितूर आसा आहा ताका ग्रेवी देंवून ना ती, पूण आसा हांवें केल्या सेपरेट. सो ही वयल्यान घाली आमी आतां. सो आतां हांव आतां फॉयल मारता मातसो गो. मारपा गरो वचना मातसो वयल्यान धरया बरो. आनी एक
5 मिनट एक बॉयल मातशें ते भाशेन येवपाचो. ओके चिकन काडा. हें आमगेलें जालें. हो मुगे डीश जेवण रांद स्पेशल. सो हांव समजता तुमी हे भाशेन ही डीश कोण खातली म्हूण. कित्याक हांव सदां म्हणटा एकी भाशेन जेवण ना जाल्यार हाज्याक ताका उमेद येयना. चोयल मू चोडान चोड देव बरो करूं.